मदी खास नाव गांव रे म्हजो गांव, सोबीत सुंदर अप्रुपांचो गांव रे म्हजो गांव. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव. नमस्कार. माणकुलेंच आमचें गोंय म्हळ्यारच परंपरा, रिती, रिवाज सांबाळपी गांवांचें विविधतायेचें जाळें. ह्याच विविधतायेन नटिल्लो आनीक एक गांव म्हळ्यारच म्हार्दोळ. म्हार्दोळ गांवची वळख आयज करून घेवया. वळख करून दितात रवींद्र म्हार्दोळकार. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव. नमस्कार आयकुप्यांनो, हांव रवींद्र रमाकांत म्हार्दोळकार. तुमकां म्हगेल्या गांवाची वळख करून दिवपा खातीर आयज हांव हांगा आयलां. आमगेले सोबीत सुंदर माणकुल्या गोंयांत वट्ट 12 म्हाल. हातूंतलो एक प्रसिद्ध म्हाल म्हळ्यार अंत्रूज म्हाल. सैम संपन्न आनी पुण्यभूंय गोंयांतलो हो देव देवींच्या वास्तव्यान पावन जाल्लो देवळांचो म्हाल. आनी ह्याच म्हालांतलो एक सुपुल्लो गांव म्हळ्यार म्हगेलो गांव. जायांच्या घमघमाटान परमळ्ळेलो, रंग रूप रस गंधान सदां सर्वकाळ न्हावन शिरगारलेलो, नटलेलो, सजलेलो, धजलेलो. देवान आपले हातचे कितेंच राखून न दवरता सगळे तरांच्या गिरेस्तकायेचो वरदस्त माथ्यार दवरिल्लो म्हगेलो हो गांव म्हळ्यार म्हाड्डोळ. हो म्हगेलो म्हाड्डोळ गांव गोंयचें राजपाटण पणजी शारा सावन सुमार 21 किलोमिटर अंतराचेर वसला. गोंयच्या मदेगाद आशिल्ल्या म्हगेल्या ह्या गांवांत येवपा खातीर गोंयांतल्या सगळे खेडेगांव वा शारांतल्यान बेस बरी येरादारीची वेवस्था आसा. म्हाड्डोळ हो गांव मुखेल रस्त्याचेर आशिल्ल्यान हांगा हेर राज्यां सावन लेगीत यो वच करप भोव सोंपें जालां. म्हगेल्या गांवांत 3 मुखेल वाडे. श्रीदेवी म्हाळशेच्या देवळा वटेनचो हड्डिये वाडो, दुसरे वटेन शिमे पायणीचो थोडोसो वाठार आनी तिठ्या वटेन आशिल्लो तिठे वाडो. पूण ही भुगोलीक वांटणी कडेक दवरून गांवचे सगळे जाती धर्माचे लोक, जावं ते मागीर हिंदू, किरिस्तांव वा मोयर, हांगा एकचारान नंदतात. म्हाड्डोळ ह्या उतराची व्युत्पत्ती वा ह्या गांवचो इतिहास हो भाशा तज्ञांचो वा इतिहासकारांचो वा अभ्यासाचो आनी संशोधनाचो विशय. पूण कळटा ते प्रमाण धर्मकोल्ली पुर्तुगेजांनी जेन्ना गोंयांत धर्मशाळाक आरंभ केलो, बाटाबाटीचें तशेंच हिंदूंची देवळां आनी हेर धर्मीक थळांची मोडतोड नासधूस करपाक सुरवात केली, तेन्ना 1560त वेर्णे, जाका आयज आमी पोन्ने म्हाड्डोळ अशें म्हणटात, थंय आशिल्ल्या म्हाळसा मायेच्या देवळाचेर तांगेली वायट नदर गेली. तेन्ना देवीचे भक्त फुडलो विध्वंस वाटावपा खातीर पुर्तुगेज शेकातळा सावन पयस आशिल्ल्या अंत्रुजेन म्हळ्यार फोंड्या म्हालांतल्या पिरवळच्या एका वाठारांत आयले. म्हाळसा देवी हांगा राबित्याक आयले उपरांत हांगच्या ग्रामदेवी सातेरीन तिका आपल्या शेजरात सुवात दिली आनी अशे तरेन 16व्या शेंकड्यान देवीच्या देवळाची स्थापना जाली. श्री म्हाळशेच्या वास्तव्यान हो गांव पावन जालो आनी ह्या देवीच्या नांवा वेल्यानूच ह्या वाठाराक म्हाड्डोळ हें नांव पडलें असो बऱ्याच जाणांचो भावार्थ आनी विश्वास. सगळे भक्तांच्या उल्याक सदांच पावपी विष्णू अवतारांतली अनंत सासायेची दिसाक जिच्यो 7 कळा अशी ही मोहिनी रुपी जागृत म्हाळसा देवी आनी तिगेल्या 465 वर्सां पोरण्या भव्य दिव्य देवळाक लागून म्हाड्डोळ गांवाक धर्मीक अधिश्ठान लाभलें आनी हें गोंयचें एक व्हड नामनेचें धर्मीक स्थळ जावंक पावलें. हांगासरलें श्री म्हाळसा देवीचें देवूळ गोंयच्या सगळ्या देवळां मदीं आपल्या खाशेलेपणान उठून दिसता. देवळाच्या पोरण्या स्थापत्याक कसलीच बाधा येवची ना हाची पुराय जतनाय घेवन ह्या मंदिराचो जिर्णोद्वार आनी नूतनीकरण जाला. देवळांत भितर सरतना लागपी 3 आर्कांचो दरवटो, देवळाच्या माथ्याक बसयल्लो तांब्याचो पत्रो, घुमटावेलो भांगराचो लखलखीत कळस, देवळा मुखावेली 21 माल्यांची पकडस्त दिवली, देवळा भितरलो कोरांतिल्या कामाची कळाशी दाखोवपी लाकडी मुखेल सभामंडप. ह्याच सभामंडपाच्या सुरवेकूच पुर्तुगेज राजवटीन न्यायदान आनी प्रमाण करपा खातीर मान्यताय मेळिल्ली अजस्त्र अशी ती घाट, देवळा फाटल्या वटेनची शांत उदकाची तळी, 3 त्रिकाळ वाचपी हांगा शेनाय चौगुडो आनी बरेंच कितें. हें सगळें देवळाच्या मंगलमय भक्तिमय वातावरणान सोबीतकायेन आनी भव्यतायेन अधिकूच भर घालता. म्हाळसा देवीची वर्सुकी जात्रा माघ म्हयन्यान कृष्ण पक्षांतल्या चवथीसान सुरू जाता, जी दसमी मेरेन चलता. जात्रेच्या दर राती विंगड विंगड वाहनांतल्यान देवीची मिरवणूक काडटात. पूण लक्षान उरता तो पंचमीचो महारथ, भाविकांका तेर अशें म्हणटात.
शेकड्यांनी भाविक होरोत ओडटात आनी फाटल्या वटेनच्या तळयेर देवीचो सांगोड जाता. ह्या वेळावेलें सांद्र संगीत दर एकल्याच्या मनान भक्तीचीच ल्हारां उफयता. तर दसमीचो विजय रथ म्हळ्यार ह्या जात्रेचो महापर्वणीचो दीस. तशें पळोवंक गेल्यार हांगा वर्सूयभर कितें ना तरी कितें देवीचे ल्हान व्हड उत्सव चालूच आसतात. दर आयतारा आनी पंचमीक जावपी पालखेचो उत्सव, कार्तीक पुनवे निमतान लक्ष दिपोत्सव, नवरात्रांनी मखरोत्सव आनी कौलोत्सव, विजयादशमीक म्हळ्यार दसऱ्याच्या सांजे लागींच आशिल्ल्या मल्हार माटयेर मल्हार देवाच्या देवळा कडेन जावपी शिमोलंगन, गोंयचे पयले वयले मुखेलमंत्री सर्गेस्त भाऊसाहेब बांदोडकार हांणी सुरू केल्लो कोजागिरी पुनवेचो आगळो वेगळो उत्सव. रथसप्तमीक भाविक नाचयतात तो देवीचो गुडयांचो रथोत्सव. दिवजां कितें कितें म्हूण सांगचें. म्हाळसा मायेच्या खंयच्या उत्सवा वेळार जावपी मिरवणुकीन देवी म्हाळशे वांगडा हांगची थळावी ग्रामदेवी सातेरी माता ही आसताच. ही एक अनोखी अशी प्रथा आनी परंपरा. ह्याच सातेरी देवीचो रातकालो जाका चिसुंद्रांचो कालो म्हणटात तोय हांगा दबाज्यान जाता. पूण ह्या सगळ्या मदीं पुराय गोंयाचें लक्ष आसता ते हांगच्या जायाच्या पुजे कडेन. फाटले 112 वर्सां सावन हांगचो फुलकार समाज भाद्रपदांतल्या वद्य द्वितीयेक ही पुजा देवळाच्या भायल्या विस्तीर्ण मंडपान बांदता. ह्या पुजेचे खेरीतपण म्हळ्यार पुजेच्या 2-3 आरी हे जायेकार जायाचे एक फूल लेगीत विकिनात. सगळ्यो जायो पुंजावन दवरून पुराय देवळाचो वाठार जायाच्या पोडांनी सजयतात. तशेंच जायाच्या फुलां सावन तयार केल्ल्या वाहनान सत्यनारायणाची पुजा बांदतात. हाचोच अर्थ सगळे जायो म्हाळशेच्या पांया कडेन अर्पण करतात. भावार्थ आनी कलात्मकताय हाचो सुमेळ म्हळ्यार ही जायाची पुजा. अशा ह्या उत्सवांचे वर्णन उतरांनी करप भोव कठीण. दर एकल्यान एकदां तरी देवीच्या पांया कडेन येवन हे सुखदिणे अणभव घेवंकूच जाय. जसो म्हगेलो गांव धर्मीक तसोच तो उत्सव मोगी बी. हांगच्या तिट्यावयल्या धाला मांडाचेर पौष म्हयन्यान धालांच्यो फांत्यो उब्यो रावतात. तशेंच फाल्गुनान हड्डे वाड्यावयल्या शिगम्याच्या मांडार मेळ उबो जाता. खेळे मेळान नाचतात, घराघरांनी वचून तळी उखलतात, घरां खेळटात. शिगम्यांतलो निमाणो दीस म्हळ्यार हांगची प्रसिद्ध अशी शिगम्याची चतुर्दस. हे दिसा शिगम्याच्या दायजाचें आनी कवित्वाचें दर्शन हांगा घडटा. पंचक्रोशींतले बरेचशे मेळ हांगा नाचत गायत वाजयत येतात. घंचे कटर घण, घंचे कटर घण, शबय शबय शबय, घुमचे कटर घुम अशा लयबद्ध आवाजान हो सगळो वाठार गरजून वता. हो सई हो सय्या हो सई हो सय्याचो गजर, शबय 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 अशी शबय घालीत देवीच्या देवळान येवन मंडपान नमन घालतात. देवीचे दर्शन घेऊन कृतार्थ जातात आणि वा वा किती आनंद झाला असे म्हणत खोशेन उमेदीन आपल्या गांवघरा परततात. आज लेगीत गोंयच्या शासकीय पातळीवेल्या शिगम्याचो आरंभ म्हाळशेक नमन घालूनच जाता. हाचे वेल्यान ह्या परंपरेचे महत्व अधोरेखीत जाता. माड्डोळ म्हळें की दोळ्या मुखार उबो रावता तो हांगचो फुलकार जायेकार. आमचे सगळ्या सणा परबांक उत्सव समारंभ सुवाळ्यांक लागपी तरातरांची फुलां हो फुलकार आमकां भेटयता. तशें जायो बरेच कडेन जातात पूण हांगच्या जायांचो परमळ वेगळोच. ही देवी म्हाळशेचीच कृपा अशें हे जायेकार मानतात. जसो जायेकार तसोच हांगचो खाजेकार म्हळ्यार मिठायेकार. गोंयकाराचे विंगड विंगड सुवाळे ह्या खाजेकारान केल्ल्या मिठायेन अधिकूच गोड जातात. बऱ्याच जाणांक माड्डोळचो पारंपारीक वाजंत्री आपल्या खोशेच्या सुवाळ्याक लागताच आनी हांगचो फोगेर गोंयच्यो जात्रा काले हेर धर्मीक उत्सव इतलेंच न्हय तर किरिस्तांवाली फेस्तां लेगीत ह्या फोगेराच्या फोगा शिवाय जायनात. आयजूय बरेच लोक ह्या गांवठी फोगाच्या आकर्शणान ह्या फोगेराक सोदीत हांगा येतात. म्हगेलो गांव म्हळ्यार कलाकारांची खण. ह्या खणीन संगीत वादन गायन नाट्य चित्रपट छायाचित्रण साहित्य ह्या मळावेली कितली तरी रत्नां दिल्यात. एका परस एक अशे दिग्गज हांगा जल्मल्यात. आयज तातूंतले बरेचशे इतिहास जमा जाल्यात, यादीच्या पलतडीन गेल्यात. पूण कांय नांवां घेतले बगर रावंकूच जायना. अशा व्हड वादक कलाकारां मदीं पखवाजी सर्गेस्त दंडुमाम काटकार, ऑर्गन हार्मोनियम वाजोवपी सर्गेस्त रामकृष्ण बोरकार, सर्गेस्त रामकृष्ण सुर्लकार, शेनाय सुर्त वाजोवपी सर्गेस्त गणेमाम सुर्लकार, तबलो वाजोवपी सर्गेस्त बाकी बोरकार, सर्गेस्त मनोहर बोरकार, सर्गेस्त प्रदीप माड्डोळकार, तानपुरो वाजोवपी सर्गेस्त मोतीराम माड्डोळकार, चौगुडो पंचवाद्य आनी मृदंग वाजोवपी सर्गेस्त पुंडलीक माड्डोळकार, सर्गेस्त गिरीधर माड्डोळकार आणि तरणाट्या पिरायेचेरूच ह्या जगाचो निरोप घेतलो तो सतार वादक सर्गेस्त योगीराज नायक बोरकार. गायन क्षेत्रांत जाणी व्हड गर्तूत गाजयल्यो त्यो ग्वाल्हेर घराण्याच्यो शागिर्द
आणि ग्वाल्हेर राजसंस्थांच्यो राजगायिका सर्गेस्त पिरोजबाई नाईक बोरकार हांकां आमच्यांनी कशें विसरूं येत. एका काळान म्हाड्डोळ गांवाचो उल्लेख गोंयची नाट्य पंढरी असो जातालो. हांगच्यो नाटक कंपनी गोंयान गांवांनी वचून जात्रा, काल्यां, शिगम्यांक अशा उत्सवांक नाट्यप्रयोग सादर करताल्यो. ही परंपरा हालीं मेरेन चलोवपी नाट्य कलाकार म्हळ्यार सर्गेस्त रमाकांत म्हाड्डोळकार, सर्गेस्त मोहिनी म्हाड्डोळकार तशेंच आरण्यक ह्या नाट्यकृतीक वेगळ्या रुपान सादर करून दिल्ली मेरेन धडक मारिल्ले गुणेस्त आनी कुशल दिग्दर्शक तशेंच नाट्य कलाकार सर्गेस्त किशोर बोरकार आनी ऐन उमेदीच्या काळात रंगमाचयेवेल्यान अचकीत एक्झिट घेवपी तरणाटो कलाकार सर्गेस्त प्रशांत म्हाड्डोळकार हांची नांवां यादीच्या कुरकुटान सदांच उरतलीं. हाचे भायर सर्गेस्त शालिनी म्हाड्डोळकार ह्या अभिनेत्रीन तियात्राच्या पालकार आनी कोंकणी सिनेमाच्या पड्ड्यार आपलें वर्चस्व गाजयल्लें. सिनेमाचें नांव आयल्या बरोबर याद जाता तें आनी एक नांव चित्रकार सर्गेस्त पांडुरंग नायक, जे भारतीय सिनेमान अग्रगण्य आशिल्ल्या प्रभात चित्र कंपनीचे नामनेचे छायाचित्रकार आशिल्ले. हे सगळे रती महारथी म्हगेल्याच कलात्मक अशा म्हाड्डोळ गांवचे. तशेंच मराठी आनी पुर्तुगेज साहित्यीक डॉक्टर अनंतराव सरदेसाय हांणी म्हाड्डोळाकूच आपली कर्मभूमी मानलेली हें विसरून चलचें ना. आयज हीच उज्वल सांस्कृतीक परंपरा तिगोवन दवरून आपल्या तांकी प्रमाण गायन, वादन, नाट्य, तंत्र, साहित्य, लोककला ह्या सगळ्या मळाचेर नवी पिळगी अधिकूच भर घालतना दिसता. म्हगेल्या म्हाड्डोळ गांवची शान आशिल्ली आनी एक सुवात म्हळ्यार मध्यवर्ती सुवातेर आशिल्लें मळ. ह्या मळाचें नांव आझाद मैदान. पुर्तुगेज काळान गोंयच्या मुक्ततायेची चळवळ तशेंच राष्ट्रीय कीर्तीच्या फुडाऱ्यांच्यो वेंचणुको वेळावेल्यो सभा, ओपिनियन पोलावेली कलापथकां आनी अशा बऱ्याचशा घडामोडींचें आझाद मैदान हें गवाय जावन आसा. भारताच्या राष्ट्रीय दिसाच्यो झेंडा वंदनाच्यो कार्यावळी आयजूय हांगाच जातात. म्हाड्डोळच्या कितल्या तरी सामाजीक, राजकीय, सांस्कृतीक अशा साबार कार्यावळींचें हें मुखेल केंद्र. ह्याच खेळा मळार उदेते आनी प्रस्थापीत खेळगडे सराव करतना दिसतात. 1967 सावन कार्यरत आशिल्ल्या युनायटेड स्पोर्ट्स क्लबाच्या वतीन हांगा फुटबॉल आनी क्रिकेटीचे सामने रंगतात, सर्ती घडटात. ह्याच क्लबाच्या सांस्कृतीक फाट्याची मराठी एकांकिका सर्त गोंयची एक प्रतिश्ठीत अशी एकांकिका सर्त थरलेली, पूण दुर्दैवान ती तुर्ताक बंद आसा. असो म्हगेलो खेळामोगी, नाट्यमोगी, कलात्मक आनी खेळकर गांव. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव. सांस्कृतिक गांव म्हार्दोळ. आयज आमी वळख करून घेता म्हार्दोळ गांवची. वळख करून दितात रवींद्र म्हार्दोळकार. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव. म्हगेल्या गांवची एक खाशेली सुवात म्हळ्यार हांगसरलो पारंपारीक तिटो. तिटो म्हळ्यार बाजाराची सुवात. हांगा पयलीं सावन दिसपट्ट्यो लागपी वस्तू, जिन्नस, पदार्थ, फळफळावळ, शाकभाजी, धान्य आनी हेर सामानाची खरेदी विक्री चलत आयल्या आनी चलता. वाठारांतले लोक हांगा भरपी सप्तकी सोमाराच्या बाजाराक पयलीं सावन येताले आनी आयजूय येतात. चवथीचो खाशेलो माटोळेचो सामानाचो बाजार तर आयजूय आपल्या हांगचें व्हडपण तिगोवन आसा. तशेंच पयलीं हांगा करंजाळ, मडकय, कुणय सावन नुस्तेकारां मानशेचे गांवठे चविश्ट ताजे फडफडीत नुस्त्याच्यो गांथनी आनी वाटे घेवन बसताल्यो. असो म्हगेलो अप्रुपाचो तिठो. आयज ह्या तिट्याचें रंगरूप, स्वरूप बदल्लां. पयलींचे सोंपे जरी थोडे भोव तिगून उरले तरी आतां बरेच गाडे, स्टॉल्स, मिनी शॉपां हांगा जाल्यात. पयलींचे लाकडी नाबीचे फळ्यांचे भुसारी म्हालाचे पसरे आतां सुपर मार्केटाचे रूप घेवंक लागल्यात. कितली तरी स्टेशनरी, रेडीमेड कपड्याची आनी हेर तरांची दुकानां, फार्मसी, बँकोय हांगा सुरू जाल्यात. फळभाज्यांचे ठेले लागल्यात. हालीं तेंपा तर हो तिटो कमी पडूंक लागिल्ल्यान लागसरचे सुवातेर सुसज्ज अशी मार्केटाची नवी इमारत उबी जाल्या. तसो म्हगेलो गांव पयलीं सावनूच सुदारलेलो. सगळ्या सुखसोयींनी समृद्ध आशिल्लो, प्रगत असो हो गांव. पुर्तुगेज काळा सावन हांगा पोलिसाचें पोस्ट आशिल्लें, कुर्रय आशिल्ली, इश्कॉल आशिल्ले. तसोच खंयच्याय गजालीचो उणाव असो हांगा नाशिल्लो. आतां ह्यो सगळ्यो गजाली अत्याधुनीक जाल्यात. नव्या गजालीची हातून भर पडल्या आनी पडत आसा. भौशीक गणपती उत्सवूय हांगा आतां सुरू जाला. आपले दायज सांबाळी काळा प्रमाण माथ्याक कुरपणे ह्या न्यायान म्हगेलो गांव नव्या बदलाक हांसत हांसत उमेदीन येवकार दितना दिसता. हें सगळें जरी खरें आसलें तरी पर्यटन थळ म्हणून जसो म्हाड्डोळाचो विकास जावंक जाय आशिल्लो तसो आजुनी घडूंक ना हाची मात खंत आसा. तर असो हो म्हगेलो संस्कृतायेन उपाट भरलेलो, आपलें अशें खाशेलेपण जपपी म्हगेलो गांव. म्हगेले गांवचे लोक उक्त्या मनाचे, जिवाक जीव दिवपी, वायट दिसले जाल्यार मनात न दवरता स्पश्टपणान सांगपी,
खिणान सगळें विसरून वचून खांद्यार हात दवरपी, कोणा मुखार केन्नाच न बागवपी तायट कण्यान, उंच मानेन आनी उजळ माथ्यान जगपी, कोणाच्याय वेळा प्रसंगाक उलो मारचे पयलींच धांवून वचपी, बऱ्या वायट कार्याक आपलेच घरचें कार्य मानून हातबोट घालपी, वेंग मारपी. पूण भायलो कोणूय गांवच्या मनशाच्या वाटेक गेलो तर गांजील मुसावरी ताचे झुडूनय वचपी. एकवटाचो धडो घेवचो तर म्हगेल्या ह्या गांव आनी ह्या गांवच्या भावा भयणां कडल्यान, असो म्हगेलो मर्दमुखीचो म्हगेलो म्हाड्डोळ गांव. आपलो गांव सोडून दुसरे कडेन वचचें अशें सहसा कोणाक दिसना. पूण केन्ना केन्ना मनात नासून लेगीत आपल्या गांवा सावन थोडे भोव पयस वचचें लागता. कुडी सावन तो गांवाक पयसावता, पूण मनांतल्यान गांवाक तो पयस करूंक शकना आनी मजा म्हळ्यार गांवूय ताका कसोच सोडिना. हो म्हगेलो स्वताचो अणभव. फाटल्या कांय वर्सां सावन हांव गांवाक पयसावला, पूण कुडीन जरी हांव फोंड्यां रावता तरी मना काळजा सावन हांव सदांच म्हाड्डोळा आसता आनी म्हणूनच हांव आजून फोंड्याकार जावूंक ना, म्हाड्डोळकारूच उरला. दुसरें म्हळ्यार गांव आनी हांव हे वेगळावप केन्नाच म्हाका शक्य जावचें ना, कारण म्हगेलो गांव हो म्हगेल्या नांवाकूच घट्ट दसला. ह्या गांवाचें नांव हेंच म्हगेलें आडनांव आनी तेंच लावन हांव जग लोकांत वावुरतां. म्हगेल्या नांवा परस ह्या आडनांवान सगळे लोक म्हाका वळखतात. म्हगेलो गांव हीच म्हगेली आयडेंटिटी जाल्या, म्हगेली वळख थरल्या. थोडे भितर सांगचें जाल्यार हांव खंयी पावलो, खंयूय गेलो तर म्हगेलो लखतूबायेचो, अपूरबायेचो, अप्रुपाचो मोगाळ गांव म्हाका सोडिना आनी हांवूय म्हगेल्या गांवाक सोडिना आनी हाचे फुडें सोडचो ना. तर अशा ह्या म्हगेल्या अप्रुपाच्या म्हाड्डोळ गांवाक एकदा तरी तुमी मुजरत भेट दियात आनी ह्या गांवचो अणभव घेयात. देव बरें करूं. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव. गांव आनी हांव हे वळेरेंत आयज आमी वळख करून घेतली म्हार्दोळ गांवाची. म्हाड्डोळची ही वळख आमकां करून दिताले रवींद्र म्हार्दोळकार. गांव आनी हांव. संकल्पना उषा योगराज नायक. निर्मिती पालो डॉ. साईश देशपांडे. कार्यक्रम अधिकारी दामोदर आटलेकर आनी संजय पुनाळेकर. ही आकाशवाणी पणजी केंद्राची निर्मिती. गांवामदी खास नाव, गांव रे म्हजो गांव. सोबीत सुंदर अप्रुपांचो गांव रे म्हजो गांव.